ह्या दिसांनी सगळ्या विलेजींनी पळयता आमी लोक रस्त्यार येता, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स येता, हें येता तें येता, तेजेर व्यू कितें? हेच आज जे लोक जो जागो जाला कळ्ळो तुका. आतां पळय तें खंयचें तें तुगेलें तें युनिटी मॉल. युनिटी मॉलाचें कितें जालें, लास्टाक आमचे सीएमान बरें डिसिजन घेतला तें फाटीं काडपाक. कळ्ळो तुका, बरें घेतलां, हांव वायट म्हणना. पण गव्हर्मेंट ट्राय करता खंय तरी प्रोजेक्ट येवचे आनी कितें तरी बरें जावचें म्हणून. कळ्ळो तुका, पण जे लोकांक नाका तें नाकाच. हांव फसला एअरपोर्टा खातीर तसो लोकांनी आनी गोंयांत फसचें न्ही. असले कसले समज प्रोजेक्ट आयले आनी ते गोंयांत समज बरे ना, सेफ ना जाल्यार ताका विरोध हो जावपाकच जाय. कळ्ळो तुका, कोणा फायद्या खातीर कित्या फायद्या खातीर तें म्हाका कळना. कळ्ळो तुका, म्हणून हेजे भितर लोकांनी आज सगळ्या गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आसा. आनी हेजे भितर गव्हर्मेंटाकूय कळून आयला जेन्ना हो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी फाटीं घेतलो. कळ्ळो तुका, तेजे वयल्यान एक मॅसेज गेल्ली आहा बरी, आनी ही व्हरपा जाय. कितें आमकां कितें जाय, गोंय बरें चलपा जाय. आज आमचो चीफ मिनिस्टर आहा गोंयचो, आमचो प्रमोद सावंत, तो बऱ्या बद्दलच झगडटा न्ही, की बरें जावचें म्हणून आनी भिवपाची गरज ना म्हणून. मागीर कोण भियेता आनी कोण वायट करता हें? ना हे आतां ताका कोण कोण कितें तकली दिता ती म्हाका कळना, पण तो हुशार मनीस, ताका गोंय फुडें व्हेल्लें जाय, गोंयचें बरें जाल्लें जाय, आनी ताणें लोकां भितर रावपाचें आनी लोकां बरोबर वचपाचें. कळ्ळो तुका, हें म्हाज्यान ताका मॅसेज जाय. ओके, सो असले आनी नाजाल्यार लोक रस्त्यार येताले लोकां बरोबर बाबू आसतलो. हय, 100%. आनी आतां तर सारकोच आसतलो, कारण हांव फसला. की 8 म्हयने उरल्या इलेक्शनाक म्हणून. ना हें फसला हांव एअरपोर्टा वयल्यान. आं, तेजे वयल्यान हांव फसला, तें आतां हांव आनी फसपाचो ना. ना चलो 8 म्हयने इलेक्शनाक उरल्या आनी आतां तूं सगळ्याक दिसती पडटलो तो हें म्हणून. कारण म्हाका भिरांत एक आहा कितें सांगलें, एअरपोर्टा खातीर आमी जी जागा एक्वायर केली. कळ्ळो तुका, फाल्यां तेंच्यांनी म्हणलें कशिनो बिशिनो काडटले, हें करतले, काडून थंय शिफ्ट करीत म्हणूनय म्हाका भंय. म्हणलें कोण तरी आमी फाटल्यान जाय. सो तूं ओपोज करतलो कसिनो शिफ्ट केले जाल्यार त्या सायडीन? 100%. हांव तुका त्या बाबतींत हांव तांकां कसोच आवगी रावपा ना. कित्याचेर? खंयचे कशिनो जावं कितें जावं, जंय समज शिफ्ट जालो, हांवें म्हटलें तो लोकांचो आवाज, लोकांच्या आवाजा बरोबर आसतलो, आनी फर्स्ट टायम हांव थंय आंदोलन करतलो. सो कसिनो मोपा शिफ्ट जाले जाल्यार बाबू ओपोज करतलो लोकांक? ओपोज 100%. कशेंच दिवचो ना. लोकां बरोबर, लोकांनी आवाज पण दिवपा जाय. लोकांच्या आवाजा बरोबर आसतलो. लोकांक नाका जाल्यार तूं तेंच्या बरोबर कारण आसता. हांव म्हणतो मनीस तो आंदोलन करूनच वयर सरला. ह्या आज जो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर पर्यंत पावलो पळय, तो आंदोलन करूनच भायर सरलो. कळ्ळो तुका, आनी थंय जे पेडणे जे आहा, हे काही वस्तू आहा ते आंदोलन करूनच आमकां फुडें व्हरपाक पडटलें. टॅक्सीवाल्यांचे पळय मरे कितें हाल ना, मागीर थोडे जाण कितें म्हणटा की बाबू म्हणटा इलेक्शन लागीं पावता तें उलयता आनी मागीर जिखलो बुगी रावता, मंत्रीपद घेतलें. अशें खंयचें आहा? खंयचो एक म्हाका ताणें एग्जाम्पल दाखयचें की बाबून खंयचें आंदोलन सोडून हांव गेला तो. एक दाखयचें. हांवें जी आंदोलनां केल्या पळय ती 100% सक्सेस करून दिली. हांवें झोपडपट्टी इशू घेतलो मडगांव भितर, झोपडपट्टी लोकांक हांवें जागे मेळून दिले, घरां मेळून दिली. हांवें रस्त्यार वेंडर्स बसताले, तांकां काडपाचें आसलें, तांकां आंदोलन केलें, तांकां हांवें मार्केट करून दिलें. हें आमचें काम आहा. सो सेरावली, दवर्ली असले जाग्यांनी 20 पॉयंट्स प्रोग्राम भितर जागे मेळून सो फाल्यां कसिनो मोपा शिफ्ट जाले जाल्यार आनी लोकांक नाका जाल्यार तुजो ओपोज आसतलो. लोकांक नाका तें नाकाच. आनी तूं लोकां बरोबर आसतलो. बरोबर 100 सारको फूल सिम भायर सरतलो. कोणूय मागीर खंयची पार्टी जावं खंयचो सरकार जावं. तेजे आमदार आनी हेजो म्हाजो प्रश्न येना. कळ्ळो तुका. फाटल्या